In a significant development in local governance, Steffi Fernandez has been elected unopposed as the Deputy Sarpanch of Arpura Village Panchayat, representing Ward number 5. With this achievement, she became the youngest Deputy Sarpanch in the Bardish Taluka, marking a notable milestone for youth leadership in the region. Her unopposed election reflects strong support and confidence from the Panchayat members, setting the stage for promising tenure ahead. आमच्या MLA श्री मायकल लोबोक्स देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें खूब आमकां सपोर्ट केला. तशेंच आमचो एक सरपंच राजेश मोरजकर आनी तेची मिसीस विनंती मोरजकर ताणेंय म्हाका खूब सपोर्ट केला. आनी आमचे बाय सुषमा नागवेकर आमचे प्रेजेंट सरपंच आनी मिस्टर ताचो श्री कृष्ण नागवेकर ताणेंय म्हाका खूब सपोर्ट दिलो म्हणून हांव काल जातान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या बाकीच्या पंचायत मेंबर्स अनिकेत शिरोडकर, जुलियस डिसूजा आनी सकाराम शिरोडकर हांणी आमकां खूब सपोर्ट केला. आनी आयज हांव तांकांच लागून आयज हांव निवडून येयलेलें आसा. आनी तशेंच आमच्या बागा सांकवाडीच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांच्यांनी म्हाका निवडून हाडिल्ल्या बद्दल आयज हांव हांगासर पावल्लें आसा. तशेंच म्हाज्या व्हडल्या भावाक एक्स डेप्युटी सरपंच जावन क्लेफस फर्नांडीस ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. फर्नांडीस डेप्युटी सरपंच जाल्ले आसा, ताका हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. आनी आमी सगळीं वॉर्ड मेंबर एकठांय रावून आनी सर मायकल लोबोच्या बरोबर रावून आमी आमच्या ग्रामपंचायतीचो विकास बऱ्या तरेन सगळीं एकठांय रावून करतलीं. जी कितें कामां उरलेलीं आसा ती आमी फुडें व्हरतलीं. आनी फाटलो जर तो आमचो बचाचो इशू सगळ्या म्हणजे सगळ्या गोंयभर तशी इंटरनॅशनल न्यूज जाल्ली आसा. आनी तेतून आमी आतां निकती तेतूंतल्यान 2 म्हयने जाले तेतूंतल्यान निकती हें जाल्या. आनी जी कामां कितें उरल्या पळय ती आमी आमच्या मायकल म्हणजे MLAच्या थ्रू आमी हें करतलीं कंप्लीट. चड हरशी म्हजी भयणच डेप्युटी सरपंच जाल्ल्या, तशेंच आमकां मायकल लोबोचो आमकां सपोर्ट आसा. तसोच आमचे भयणीक डेप्युटी सरपंच मेळपाक एक कारण आसा. जे राजेश एक्स सरपंच तेजे बायलेचो टर्म आहलो तो विनंती मोरजकर, सो तेणेन सॅक्रिफायस करून म्हाज्या भयणीक दिल्ली आसा डेप्युटी सरपंच जावपाक. हांव तांकां खूब आभारी. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे सुषमा नागवेकर सरपंच तेणेन आमकां आयज भयणीक सपोर्ट केलो. तसोच आमचो अनिकेत शिरोडकर, जुलियस डिसूजा, सकाराम शिरोडकर तेंच्यांनी सपोर्ट करून आयज म्हाज्या भयणीक निवडणूक केल्ली आसा अनऑपोज. तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा घालतल्यान. आमी सगळीं एकवटान रावन काम करतलीं सगळ्या वॉर्डांचेर 7 वॉर्डांचेर. थँक्यू व्हेरी मच. सगळे खबर अजून कितें दिसता तुका, कितें कामां उरल्या तुमच्या गांवांत? थोडीं कामां उरलेलीं आसा, पूण आमी थोड्योश्यो फायली घेतल्या आमी, टेंडर बी जाल्ल्यो आसा. सो वर्क ऑर्डर दिवन आमकां काम करचें पडटलें.